50 MLD बंधारा पॉसिबल जुवारी न्हंयचेर न्हंय म्हणटा ती आमची आवय ही जिवीत न्हंय. वेस्टर्न घाट्स ESA नोटिफिकेशन म्हणटात की सबन वेस्टर्न घाटान सगळ्यांत चड इम्पॉर्टंट हॅबिटॅट ऑफ एंडेमीक स्पिशीज ही न्हंय. युनियन गव्हर्मेंट सांगता आनी तुमकां थंय बंधारा बांदपाक कापासितात कशी जाली. थंय इतले जीव जंतू आसात, तरेतरेची झाडां पेडां आसात, थंय लोकांचे ताका लागून देव आसा आनी तुमी सगळे काबार करूंक सोदतात. न्हंय जुवारी न्हंय म्हणटा ती आमची आवय. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे सुद्दां आसा की ताका फ्लो आसपा जाय, ताका मिनिमम उदक फ्लो जावपा जाय, ताका सांबाळपा जाय. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड गोंयांत ताकाय खबर आसा खंय न्हिदून आसा हे सगळे. ही न्हंय हाजेर एक बंधारा बांदूंक जायना न्ही. गोंयचे खंयचेय न्हंयेचेर तुमच्यांनी बंधारा बांदूंक जायना. उदक कमी जाता, पठार सांबाळात, प्लॅटो सांबाळात. देवान दिल्ली उदका टाकी तुमी काबार करतात आनी न्हंये फाटल्यान लागल्या. देवान दिल्ली सगल्यो उदका टाकी सांबाळपाचें सरकाराक हें जाता. आनी हांव सांगता गोंयचो लोक एक दीस उठून हे पठाराचेर आनी आमचे देवान दिल्ले टाकयेचेर तुमी कितें बांदला पळय सगळे मोडून परत देवाक जमीन दितलो. फोटींग तोड म्हणटा तुमी. उदक जाय जाल्यार पठारा कितें हात लायता रे. ते व्हडले चोर, ते उदकाचे सगळे व्हडले दुस्मान. कित्याक ते परमिशन दितात ह्या फ्लॅटोचेर काम करपाक. तांचें काम जाता रिचार्ज एरिया, कॅचमेंट एरिया सगळी सांबाळपाची. हे कायदो जाता तांचो. ही सगळी गोंयची भुमी आसा ती देवान आमची कॅचमेंट एरिया करून दवरल्या. आमकां उदक माया म्हयन्यान कशें मेळटलें गोंयकारांक. तुमी पठाराक हातू कशें लायता आनी मागीर न्हंये फाटल्यान लागल्या. कशें जावपा ना, कशें जावपा ना. पयलींच खंय तरी म्हादय एक सायडीन थंय विकलेली.